आता उत्सव म्हणजे हांगा म्हत्वाचे तुका उत्सव एक हांगा मोठी आमची रामनम जाता 3 दीस रामनमीचें अनुष्ठान आसता हांगा आनी रथ आसता तेन्ना 3 दीस आतां अनुष्ठान जाता ताच्या नंतर हांगा पुनःप्रतिश्ठा जाल्ली म्हणजे देवकी कृष्ण हा. चोडणेच्यान मया आनी मयेच्यान जेन्ना हांगा आयिल्लो तेन्ना ती मुर्ती पळय आहा खूब जिजिल्ली म्हणजे नाक दोळे बी सामके हें जाल्ले आनी अश्यो जिजिल्ल्यो मुर्तीक हें करून हें ना म्हणजे हा. ताका पुनःप्रति म्हणजे नवी मुर्ती केली नवी. तेन्ना ती प्रतिश्ठा 79 केल्ली पुनःप्रतिश्ठा आनी त्यो मुर्ती आसा पळय ती कारकळच्यान हाडिल्ल्यो करून हा. ही आनी लक्ष्मीनारायणाची दोन्ही मुर्ती सामक्यो हें जाल्ल्यो त्यो नवी तेन्ना 79 आनी आमचे स्वामी महाराज विद्याधिराज आशिल्ले पळय तांच्या हय. उपस्थितीन ती तेन्ना हांव म्हाका दिसता 4 वर्साचो आमकां हय. याद जाता 79 हांव 75 बोर्न 4 बरोबर तेन्ना आमचो बापूय बी सांगतालो म्हणजे कशी प्रतिश्ठा ना भूतो न भविष्यती नवकुंडी प्रतिश्ठा म्हणजे 9 कुंडां अशी घाल्ली आनी तातूंत ती प्रतिश्ठेचो उत्सव सोहळो 7 दीस चल्लो भयंकर म्हणजे लोक हे ते सामके आनी किशोरी आमोणकर सुद्दां हांगा गायन तेन्ना आशिल्ले हय. अशें म्हणजे ते आमकां सांगिल्लें हांव तुका म्हणजे अशे पद्दतीन ती प्रतिश्ठा जाल्ली देवकी कृष्णाची आनी लक्ष्मीनारायणाची कुंडी म्हणजे कुंडा कुंड आसता पळय कुंडा म्हणजे ते आतां यज्ञमंडप आसता पळय तसो यज्ञमंडप घालून 9 कुंडी 9 तरेची 9 प्रकारची कुंडी अशी घालून तसो प्रत्येक कुंडा एक एक आचार्य नेमप भटजी आनी ते ताणें तें हें करप अशी प्रतिश्ठा आनी स्वामी महाराजा हस्ते ती प्रतिश्ठा जाल्ली म्हणजे बरो व्हडलो म्हणजे तो आतां जावपाक शक्य ना असो हें जाल्लो खंय तो